तर आम्ही कमेंट्स करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. मोगळा बापा, आम्ही तुका आर्गां आणि वाखाणणी दिता या दिसापासून. सकाळी आम्ही ही जितो गोवायकी आम्ही ऐकली आमच्या बहिणी लुइसियान, आमच्या बहिणी कोरियन आणि आमच्या बहिणी सुमती कडसून जी तुवें आमकां गोवायकी त्या आमच्या भयणींनी गोवायकी दिली तेचे वरवीं आमकां तुवें कितली शिकवण दिली की जेन्ना आमी कसल्या त्रासान आसा पूण आमचो विश्वास आमची चोत्राय तुजेर आसा तेन्ना आमी जाणो की जैतवंत जिवीत आमकां सदांच फावो हा म्हणून. कित्याक जेजू वरवीं जें जेजून घडलां आमचे पासत खुरसार तेजे वरवीं आमी सदांच भावार्था वरवीं एक जैतवंत जिवीत जिवंकूच जाय जे आमी म्हणटा जेजूचे पाटलावदार जेजूचे शीस. आनी आयज बापा जेन्ना आमी फुडें शिकोवंक सोदता कशें आमी तुजे शीस ह्या संवसारान कशें आमच्यान एका शिसा भाशेन आमचें जिवीत सारूंक जाता. आयज बापा तुज्या पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां ही शिकवण सोंपी कर. ह्या उतराची सजमणी दी आनी बापा हो जो पवित्र आत्मा तुवें आमच्या एकल्याच्या भितर दवरला. पवित्र आत्म्या तूं आमचो गुरुजी, तूं आमकां शिकयताय, हें उतर सोंपें करताय. आयज हें उतर आमकां सोंपें कर, ही सजमणी दी आनी आमचें जिवीत खरें क्रिस्ती जिवीत आमी जियोंक, हें जैतवंत जिवीत जियोंक, हें शिसाचें जिवीत जियोंक जेजू सारकें जावन आयज आमकां फावो कर आनी आमकां तुजें शीस जावन दुसऱ्यांक शीस करपाक आमकां ही घोटाय, ही जाणवाय आनी शिकवण दी. हे सगळे मागणे मी करता आम तुझ्या पुता जेजूच्या नावान. आमेन. तर भाव भयणीनो, काल आमी कितें शिकताले? जो कोण काल येवंक नासलो आमी आयज काल कितें आमी शिकताले? कितें शिकताले आमी काल? कोण म्हाका सांगूंक शकता काल कितें शिकताले आमी? कोण जावन आसा एक जेजूचो शीश? Who is a disciple? जेजूचो शीश कोण? जेजूचो शीश कोण? ताजे उतर पाळटा तो. फकत आयकना. जेजून कितें म्हणलें? ज्या जुद्यांक ताजे भावार्थ होता ताका कितें म्हणलें? जेन्ना तुमी जुवाचो 8वो विसूर ओड 31 वाचूया पटकन. इंग्लिशीन पयलीं वाचूया मागीर आमचे भाशेन वाचूया. John chapter 8 verse 31 and 32. ताजे बारे आमी फुडें वचया. Then Jesus said to the Jews who had believed in him, "If you continue in my word, you are truly my disciples." जेजून कितें म्हणलें सांगा? Whoever shall continue in my word, they shall be my disciples. म्हणजे कितें जालें? कितें म्हणलें? जो कोण म्हज्या उतरा प्रमाणे चलता फकत वितराक घेना. जेन्ना इगर्जेक वता तो आयकता, पूण जेन्ना इगर्ज जाता काबार जाता घरा वता तो विसरता. ताका शीस म्हणटा? आतां आमी हांगा रितीराक आयल्या आमी देवाचें उतर आयकता. जेन्ना आमी ह्या दारा कडसून भायर वतले ताणें कितें सांगलेलें बरयलां पत्तन आयकूंक जाता. पूण आमी तें आमच्या काळजांत धरूंक ना जाल्यार आमी शीस जाता? केन्ना शीस जाता? आमी when we continue in the word. आमचे भाशेन कितें बायबल कितें म्हणटा? आपणाचे बाबा दवरलो ते not that same book. John 8:31. Okay. आपणाचे बाबा दवरलो ते जुदेवान जेजूक म्हणले. कोणाकडे म्हणले? ज्या जुदेवांनी ताजे भावार दवरलो. ओके. ताणे कितें म्हणलें ताका? तुम्ही म्हजे उतर तुमच्या भितर रिगोवन दवरशात जाल्यार म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुम्ही खरेपणी म्हजे शीस जातले. ताणे कितें म्हणलें?
ज्या लोकांनी ज्या जो लोक भावार्थ होता आता भावार्थ जोडलो जेजूच्या गायने म्हाका पिकोणी मेली जेजूच्या गायने म्हाका पिकोणी मेली आता दोतोरान सांगले अरे बाबा हे झालं तुका ते झालं आता खंय गेले देवाचे उजो उडून गेले ते फकत जेन्ना इगोर्जेन आयकले बायबल स्टँड आयकले तेन्ना हांव जाणो की जेजूच्या गायने म्हाका पिकोणी मेवली दोतोरा फुडें आयले दोत मुगे फुडें आ तुका जाणे कितें जालां तुका हे जालां तें जालां हे टेस्ट करचो पडटलो ते टेस्ट करचो आनी सायबा तुजो आनी कितें जातलें सायबा तुका आनी 4 म्हयने उरल्यावर मरपाचे ही दोतोर आनी कितें जालें आतां तूं सगळी तयारी कर तुजी सगळें बरोवपाचें बरोवपाचें तयारी कर आतां ही फ्लायट आयल्या वचपाची कितें करतले आमी रडोंक लागतले कित्याक जें उतर आमी आयकल्लें तें उडोन गेलें रिगून उरलेलें उतर तें आमचें तें उतर आमच्या काळजाक रिगून आसलें ना रिगून नासलें म्हणून आतां आमी विसरलीं आतां जें दोतोरान सांगलें आतां तें सॉच जालें आमकां दोतोराचें उतर सॉच जाता देवाचें उतर सॉच जाता जेजू जावन आसा आयज फाल्यां परवां तेरवां फुडल्या वर्सा 10 वर्सांनी 100 वर्सांनी 1000 वर्सांनी तोच जेजू जो जेजू 2000 वर्सां पयलीं येयलो तोच जेजू आयज ह्या जाग्यार आहा पयलीं जाणा आमी ह्या जाग्यार आहा म्हणून ह्या जाग्यार आहा आमची बहिणी लुईसा ह्या जाग्यार आहा तूं जाणा तो ह्या जाग्यार आहा म्हणून हांगा ब्लेस हांगा पवित्र साक्रामेंट कांय ना पाद्री ना कोण ना आनी हांगा म्हणटा जेजू आहा पळय सगळें पळय म्हणजे तोंड पळय जेजू दिसता कोणा हांगा जेजू आहा म्हणटाय वा जेजू सांग हा आमचे मध्ये आहा ते वय आमचे मध्ये आहा तूं पळय जाण आहा म्हणून आमचे मध्ये आहा दिसती म्हणपाना जेजू तो आमचे मध्ये आहा आनी आमचे काळजान तू सांगताय ते सारखे पण कोई जाणे की तो हा म्हणून आला कोण जबाब देणार का तुवें जबाब दिलोय की तो हांगा हा तो सॉत तुजो आन्सर तुजो जबाब आसा बरोबर सारको आहा पूण कित्याक हा तें तूं सांगिनाय म्हाका कित्याक आमी सगळे एकठांय आहाय जेन्ना आमी एकठांय जाता ताजें उतर फुट्टा जेन्ना दोगां दुनिया ताच्या नांवान एकठांय जाता तें बरयलां when 2 or 3 are gathered in his name he is there in their midst म्हणजे जेन्ना दोगांय तेगां जेजूच्या नांवान बरोबर आसा तर समजून आमी प्रायर आहा आतां आमी ह्या घरा आहा केन्ना इगोर्जेन आहा वय सगळीं जेजूक नमस्कार करपाक हें करपाक येता आतां आमी प्रायर आहा आमी 3 जाणां प्रायर आहा जेजू आहा आमचे बरोबर आमी प्रायर आहा अरे जाणे मरे तशें आसा तो मरे आनी तो जाणे मरे तो आनी ती जाणे मरे अरे जेजू आहा आमचे बरोबर आहा आहा करेक्ट आहा कित्याक ताणें आमकां कितें सांगलां हांव तुमकां केन्नाच सोडचो ना पूण जेन्ना जेजू बरोबर आमचे बरोबर आहा आनी तरी आमी आमचें तोंड उक्तें करता हाच्यो खबरो सांगता ताज्यो आमी कोणाक अपमान करता आतां समजा हांगा 20 सायबा आयलो आमचो गोंयचो 20 सायब आयलो आमी कितें करतले आमी जाणो की 20 सायब येतो जाल्यार आमी कितें करतले न्हेसून येतले ताका बरें जेवण करतले 20 सायब आयला म्हणून आनी 20 सायबां आमचो जेजू आमचे बरोबर आहा पूण आमी कय भाशेन उलयता कित्याक 20 सायब दिसता जेजू दिसना देखून आमी म्हणटा अरे आहा बरयला न्ही आहा पूण खरें म्हणल्यार आमची उतरांनी आमच्या कडल्यान आहा ना कित्याक आमकां जें दिसता ताचेर आमी चड वालोर करता होय की ना पूण जेन्ना जेजू आमचे बरोबर आहा ताणें सांगलां हांव तुमकां केन्ना सोडचो ना म्हणजे जेन्ना आमी 3 4 जाणां आमी ताच्या नांवान बरोबर आहा तेन्ना तो सांगता तो आमी आहा म्हणून देखून आमी जाणा तो ह्या जाग्यार आहा म्हणून पूण जेन्ना आमी एकटे आसा तेन्ना कितें जाता आमी कोणा कडेन उलयना दोग 3 जाणां ना आजुनूय जेजू आहा जेन्ना तूं एकटी ह्या घरा
गो गेलो चेडे गेले अमेरिका आता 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 जेजू तुजे बरोबर हा कित्याक जेजू बरोबर हा जावा सारको कित्याक बरोबर हा कित्याक हा हांवें तुका जबाब दिलो आतां 2 मिनटां पयलीं ताणें कितें म्हणलें आमकां तुका केन्नाच सोडचो ना केन्नाच एकटो सोडचो ना पवित्र आमच्या भितर पवित्र आत्मो आमच्या भितर आहा ताणें सांगलां आमकां केन्नाच सोडचो ना म्हणून यो पवित्र आत्मो आमकां केन्नाच सोडिना हांव खरेंच भावार्थ धरता देखून आमकां गरज त्या उतराचेर विश्वास दवरपाक देखून आयज जेजू कितें म्हणटा जो कोण म्हजें उतर आपल्या काळजांत रिगून दवरता परतून वाचूया आमचे सिस्टर पासी आसा आपला चेर बाबार दवरलो त्या जुदेवानी जेजूक म्हणलें होय तुम्ही मोचे उतर तुम्ही म्हजें उतर तुमचे भितर रिगोन दोशात जाल्यार तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुम्ही खरीपणी मोचे शीस जातल्या तुम्ही खरीपणी म्हजे शीस जातले कोण शीस जाता जेजूचो जो इगोर्चेर जाता जो रितीरार जाता जो देवाच्या उतरांत वाचता कोण शीस जाता जेजूचो जो देवाचे उतर आपल्या काळजांत रिगून दवरता जेन्ना ताचे उतर आमच्या काळजांत रिगून दवरले आसता तेन्ना पवित्र आत्मो जो पवित्र आत्मो आनी उतर जावन आसा हे जेजू कितें म्हणलां जोहानचो 6:20 बोर्ड 6 आणि 3 जॉन 6:63 कितें म्हणटा वाचूया आमी फुडें वचच्या पयलीं मातशी सजमळी घेवया देवाचें उतर जावन आसा पवित्र आत्मो जॉन 6:63 जेजू कितें म्हणटा It is the spirit that gives life. The flesh is useless. The words that I have spoken to you are spirit and life. The words that I have spoken to you are spirit and life. बहिणी म्हणजे मातशें वाच आमचे भाशेन आत्मो की जीव दिता आत्मो की जीव दिता आत्मो की जीव दिता मास कित्याकूच उपकार मास कित्याकूच उपकारोना तुमकां हांव उलयलां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत हांव तुमकां उतरां उलयलां तें जावन आसा आत्मो आनी जिवीत कोण उलयता जेजू उलयता जेन्ना हांव म्हज्या तोंडांतल्यान तुमकां ही उतरां सांगता ही म्हजी उतरां सांगता वा जेजूची उतरां सांगता जेन्ना तुमी आयकतात तुमचे भितर कितें मावता कितें मावता देवाचें जिवीत मावता What kind of life is flowing through you as you are listening? आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना आमी आतां ह्या ग्लासान आमी कितें घाला आमी 7 अप घातला ताजेवर आमकां कितें आयलें पॅटीस आयल्यो वय की ना जेन्ना आमी खाता तेन्ना आमच्या जिवाक आमचे कुडीक आमच्या मांसाक कितें मेवता घोटाय येता वय की ना तेच भाशेन जेन्ना आमी देवाचें उतर खाता देवाचें उतर कोणें खाता आमी त्या वेळार तुमी देवाचें उतर खातात वय देवाचें उतर कोणी खातात कोणांतल्यान कोणी आयकोन कानांतल्यान जेन्ना आमी देवाचें उतर कानांतल्यान आयकता तेन्ना आमी देवाचें उतर खाता आनी जेन्ना तें उतर आमच्या भितर येता ती सजमळी मेवता तेन्नाच आमच्या भितर कितें येता देवाचें जिवीत येता भावार्थ येता faith भावार्थ faith comes by hearing and hearing the word of God आतां भाव भयणीनो जेन्ना आमी जेवण खाता आमचे कुडीक जेवण आमी आमच्या तोंडांतल्यान खाता आमी जेवण खायना जाल्यार आमी काय पियेना जाल्यार आमकां घोटाय येतली केन्नाच येवची ना तेच भाशेन जेन्ना आमी देवाचें उतर खायना देवाचें उतर आयकना आतां आमी कितें करतले हाणें कितें सांगलें ताणें कितें सांगलें दोतोरान कितें सांगलें मोदीन कितें सांगलें पांडून कितें सांगलें ते सगल्यो खबरो आमचे भितर येतल्यो आनी आमचे जिवीत कोणाचे भाशेन चलतलें तांचे भाशेन चलतलें पूण जेन्ना आमी ताच्या उतरांचेर चोत्राय दवरिना पूण जें देवान सांगलां त्या उतराचेर आमी चोत्राय दवरता आतां कितें येता तुमचे भितर देवाचें जिवीत भावार्थ येता आनी आतां भावार्था वरवीं जेजू म्हणटा जेन्ना तें उतर तुमच्या काळजांत रिगून आसा तेन्नाच की तुमी म्हजे शीस जातले आयकतात तुमी भाव भयणीनो आमकां शीस जावंक जाय जाल्यार गरज आमकां कोणाच्या उतराचेर चोत्राय दवरपाची गरज ना
हांवें तुका आतां तुजे कडेन उलयता पूण हांव तुमचे कडेन कितें हांव तुका सांगता आरे जाणें आतां थर्ड वेव येवपाचें आहा आतां फोर्थ वेव येवपाचें तें वॅक्सीन घेत जाल्यार तुका सायड इफेक्ट आहा आतां इतले लोकांनी वॅक्सीन घेतला ते वॅक्सीन घेनाका तुमी मरतले आतां ह्यो सगळ्यो खबरो हांव तुमकां सांगीत जाल्यार तुमच्या मनान कितें येतलें भावार्थ येतलो न्ही भावार्थ येतलो न्ही कित्याक आमी तरी आजून पासून कित्याक असल्यो खबरो आयकता सगळ्यो खबरो जेन्ना कोण देवाचें उतर आयकता आतां आमच्या सिस्टर कोरिनान आमी आमकां कितल्या लोकांक आमंत्रण दिलें कितलो लोक येयलो पूण हांगा मातशें हांवें कितें आणलें जाल्यार आरे कोण तुमचो सावंत येतलो मोदी येतलो पांडू येतलो सगळ्यो लोकांनी येतलो कित्याक ताचेर सांगून फेसबुकाचेर पळय व्हडलो आयलो बेसपा आयलो हांवें फोटो काडलो करून कित्याक तो येयल्लो म्हणून व्हडलो येयल्लो म्हणून वय की ना तो आनी कोण येयला तो आनी आतां कितें सांगतलो कित्याक आमकां चोत्राय कोणाचेर आहा चोत्राय हा जो मनीस येता मोदी पोदी लोडी सगळ्यांचेर आमकां ताची चोत्राय पूण देवाच्या उतराचेर हा देवाच्या उतराचेर हा हांव तुमकां विचारता जेन्ना आमी देवाचें उतर परगट जाता त्या वेळार जेन्ना आमी तें उतर आयकोंक येता तेन्ना कितें येता आमच्या भितर सजमणी घेवन जेन्ना आमी ताका घेवन तुमची चोत्राय मातशी हांगा दवरात कित्याक जाणें कितें कारण ल्हान भुरगो एक जाल्यार कोण घेवन जाल्यार आमची चोत्राय फाट करून दी वता ह्या संवसारांत कितले लोडी पोडी आहात आमचो मन हांगा ट्रेनीन चलता आमचे वय की ना आमची चोत्राय दवरुया मातशी तुमची चोत्राय सोडिनाका हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी कोण उलयता कोण आमकां कितें सांगता पळय अरे आमच्या बाजारा कडेन बस स्टँडा कडेन उजो जालो आनी हें जालें वय रे आरे कितें जालें म्हाका सांग म्हणटा आमी म्हणिना अरे बस स्टँडा कडेन कोण आयलो तितून देवाच्या खूब ह्या दिसांनी खूब येतात ते आदले खूब येतात ते तांकां काम ना धंदो ते खूब येतात ते हालेलुया येयले सारकें वय की ना आतां खूब पडल्यात ते आमी चोणे खातात ते भशेन ते सगळेच सांगतात वय की ना कोण ताणें सांगलें उजो जालो ते बिल्डींग सोंपल्यात आमकां वचूंक जाय कितें ते वॅक्सिनाक कोण भितर मेलो जाल्यार आमकां सगळी खबर जाय अरे कितें जालें कितलो लोक मेलो कितें जालें कित्याक जालें कशें जालें आनी त्याच्या उपरांत आमकां सगळी खबर मेवली आतां आमकां ती खबर कोणाक सांगूंक जाय आनी ती दुसऱ्याक सांगीत जाल्यार ना आनी त्याच्या उपरांत जेन्ना आमी सगळ्यांक सांगता आतां कोई सांगता आतां कोई सांगता ती खबर आयकात ताणें म्हाका दिसता एक मॉडल केलें आनी मातशें झाडाक लागलें पूण जेन्ना चवथो मनीस सांगता अरे तो सूर मारून गाडी चलयता तो बाबा कांयच सूर पेवंक ना ताणें सूर पेवली आनी कितें व्हडलें थंयसर एक लोक येतालो वचून ताची चोत्राय थंयसर आसली वय रे आनी ह्या दिसांनी हे सोरो पळोवन आमचे भुरगे सगळे पाडले आतां ताणें सांगलें तो म्हणसर ताका सांगलें तो आनी आपले खबर आतां ड्रग्स घेतात आमच्या गोंयांत कितें जालां आमच्या इंडियेक कितें जालां ते सगळे मिनिस्टर आतां खी पावले एक लोकांलो मिस्टर थंयसर आपलो गाडी पडला आतां सांगता म्हणसर खबरो खींग जाल्यो सारक्यो पणजे पावले सारकें म्हणलें आमचे सारकें म्हणलें आतां ती खबरोच्यो खबरो जाल्यो आनी आतां ती इलेशें व्हडलें तें आतां कितलें व्हडलें जालें आनी आतां त्या रिपोर्टरचेर ताका दुसरे रिपोर्ट करूंक जाय ते आयले हांगा रिपोर्ट करता पूण जेन्ना देवाचें उतर सांगतात आमी कितलीं जाणां आमी ही बरी खबर दुसऱ्याक सांगता खूब जाणां सांगलें हांव येयल्या तितले म्हाजे फ्रेंडाक सांगलें आमकां ऑफलायन म्हाका रेडी जाता आनी जाता तें वचून हेका दाखय तेका दाखय म्हाका कळ्ळो हय तुका खूब लोक म्हाका फ्रेंड बरोबर म्हाका कितलीं जाणां तुमी जापक दिवंक जाय म्हाका म्हणून हांव सांगिना कितलीं जाणां आमी जेन्ना कितें आमी देवाचें उतर परगट जाता कितें बरें जाता आमी कितल्यांक सांगता बाबा देवाचें उतर परगट जाता आयज आमी आमचो भाव तुमकां आमंत्रण दिता आयज बरी बिरयानी केल्या या देवाचें उतर आयकोंक जायना जाल्यार भियान तरी खावपाक या
कितलो जोर आमी आयज आमंत्रण दिलां सगळ्यांक. देवाचें उतर सोड, बिर्याणी खावपाक कोण कितल्यांनी आमंत्रण दिलां. आनी जो शीस आसा जेजूचो, ऐकात आमी फकाणां करपाक सदांच आमकां बरें दिसता. पूण खरें म्हणल्यार जो कोण शीस आसा जेजूचो, ताचें तोंड उक्तें बंद करूंक जाता. ताचें तोंड बंद करूंक जाता ताका. पूण भायल्यो खबरो आमकां सगळ्यांक सांगूंक जाय. आनी ते सांगल्या उपरांत ते परतून येता कोणाक. आनी जालें रे, अहें जालें ना अहें जालें, तुका कसली खबर मेळ्ळी. अरे बाबा हांव फुडें आल्लो, हांवें पळयलां. ना रे, अहें जालें पळय. आतां जेन्ना त्यो खबरो परतून येतात आमच्या कानार, आतां खंय येतात. दोन स्कूटरी लागल्यो, आतां बस आयली, ट्रेन आयले, एरोप्लेन आयले आनी सुकडी आयली. ती खबर आयता आनी मसाला ड्रेर बरें मॅरिनेशन करून बरो मसाला. आतां खरेंच बिर्याणी एकदम टेस्टी जाली ती. असल्यो खबरो जातात, वय की ना. पूण जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता, बरी खबर आयकता, कोण आपलें तोंड उक्तें करता आनी सांगता. आनी जो शीस आसा जेजूचो, आयज जेजू कितें म्हणटा, जेन्ना तुमी म्हजें उतर तुमच्या काळजांत रिगून दवरतात, तेन्नाच तुमी म्हजें शीस जातलें. भाव भयणीनो, हांव तुका म्हजी खबर सांगता, ओके. म्हजीच खबर सांगता. जेन्ना म्हाका कितलीं वर्सां जालीं, आतां म्हाका 57. आतां तेचे पयलीं 12 वर्सां म्हणजे हांव कितलो आसलो, 45 आसलो, वय. 45 वर्सांचो जाल्यार हांव सगळे इगोर्जेन काम करतलो. पास्टोरल कावन्सल, युकरिस्टीक मिनिस्टर, लेक्टर, लिटर्जी सगळें. फकत हांवें पाद्रीचो रोप घालून मिस करूंक ना. बाकीचें सगळें केलां. आनी पाद्रीचो रोप घालून म्हणजे हांवें कुमसारूय आयकोंक ना. फकत पाद्रीचो रोप घालतोच तेन्नाच कुमसार करूंक जाता न्ही. पूण तुवें नकळत हांवें कुमसार आयकलां सगळें. पाद्रीचो रोप घालिनासतना हांवें कुमसार आयकलां कितल्या लोकांची. पूण जेन्ना लोक येता तुजे कडेन कुमसार करपाक, तूं आतां सगळ्यांक सांगतलें, हे जाणा रे, आतां तुजे कडेन कोण येतलो, तुका विश्वास उरतलो. आतां तूं कोणाची खबरो आयकता, तूं आतां सगळ्यांक सांगता, अरे जालें. तूं देवा कडेन विश्वासी. पाद्रीन जेन्ना कुमसार आयकलें, ताणें सगळ्यांच्यो खबरो सांगूंक जाय. लोक कित्याक तुजे कडेन येता, कित्याक जेन्ना तूं कुमसार करताय, कोण तुजे कडेन कुमसार करता. कुमसार म्हणजे कितें, तुजी मागणा सांगपाची. बाबा अहें म्हज्या जिवितांत घडलें, अहें हांव आयकतां आनी पवित्र आत्मो म्हाका सांगता, बाबा अहें करूंक जाय. पूण जेन्ना हांव इगोर्जेन काम करतालो आनी कुमसार आयकतालो, तेन्ना म्हज्या काळजांत देवाचें उतर नासलें. देवाचें उतर नासलें. पूण लोक कुमसार करतलो, कित्याक तो सांगतालो, बाबा हो आमचो ब्रदर युकरिस्टीक मिनिस्टर, तो वाचता, हें करता, तें करता, सगळें करता. म्हणजे खरेंच तो एकदम भाग्यवंत मनीस. कसलो मनीस तो, तीच नको आसली, हांव जाणालो. आयकतात तुमी? हांव म्हाका लज दिसना सांगपाक. कितलीं वर्सां, 20-25 वर्सां हांवें इगोर्जेन काम केलां. पूण भितर देवाचें उतर नासलें. चिंतप कुसक्यान. कित्याक ती मनाची नोटसून देवाचें उतर केन्नाच जावंक नासली म्हजी. पूण सगळे लोक म्हाका एकदम भाग्यवंत कुमसाराक येतालो. जेन्ना म्हाका देवाच्या उतराची सजमणी मेळ्ळी, जेन्ना म्हाका खरेंच हांव एक नवी रोसना जालो, केन्ना देवाच्या उतरा वरवीं बातीस घेतलोलो, पूण म्हाका उतराची सजमणी मेळोंक नासली. I was not born again. I was not a new creation. कित्याक ती सजमणी की जेजून कितें केलें आमचे पासत खुर्सार, आपलें रगत कशें वारोयलें. हांव इफेर्नान वचपाचो आसलो. हांव आख्खें जिवीत म्हणजे इगोर्जेन केल्लें जाल्यार, पूण म्हाका उतराची सजमणी मेळोन नासलें. हांव तेन्ना पासून जेन्ना 45 वर्सांचो आसलो, इतली सर्वीस इगोर्जेन करून म्हाका गॅरंटी नासली की हांव खरेंच स्वर्गाक वतलो म्हणून. आयकतात तुमी? कित्याक म्हाका उतर हांव नको आसलो. हांव सोदतालो, देव म्हाका कित्याक म्हाका बेसांवनी भरता, कित्याक हांव इतलो बरो करता म्हणून. आयकतात तुमी?
पूण ज्या दिसा म्हाका सजमोडी मेवली की म्हज्या वावरा वरवीं म्हाका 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 तुजें तारण जायना, पूण जे जेजून व्हडला म्हजे पासून पयसा आपले रगत वारोयले, ताणें म्हाका सगळी म्हजी पातकां ताणें घेतली, म्हजे शिराप घेतले, म्हजी लॉस घेतली, म्हजी सगळी पिळा घेतली, म्हजे इफेक्ट घेतले, म्हजे पासत मेलो आनी त्याचेर हांवें भावार धरलो. त्याच वेळार म्हाका एक नवी सजमणी मेवली, पवित्र आत्मा म्हजे भितर येयलो. आतां पवित्र आत्मा म्हाका फकत बूक दिवंक लागलो उतराक पासत. पवित्र आत्मा जेन्ना आतां आमी जेन्ना हांवें आतांच सांगलें, जेन्ना आमी जेवण करता तेन्ना आमकां गोठे मेळटा आमचे कुडीक, वय की ना? तेच भाशेन जेन्ना आमी एक नवी योजना जाता पळय, जेन्ना आमी जेजूचे शीत जाता, तेजे उतराची सजमण जाता, तें उतर आमच्या काळजांत लिगून रावता. आतां तें उतर जावन आसा आत्मा. आत्मा आतां म्हाका सांगता, अरे फुडें वच, हे वाटेन वच, राव, हें कर, तें कर. आतां कोण सांगता म्हाका? म्हजें मन सांगता, म्हजो पवित्र आत्मा सांगता. पवित्र आत्मा सांगता कित्याक तेजें उतर आनी तेजें पवित्र आत्मा जावन आसा एक. हाणें सांगलें कितें, ताणें सांगलें कितें, तेन्ना हांव सगळें करतालों, पूण हांव सगळी शिरीस करतालों, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे केन्नाच चलो नासलो. आयकतात तुमी? पूण जेन्ना म्हाका तें उतर म्हज्या काळजांत लिगून लागलें, पवित्र आत्मा म्हजे भितर येवंक लागलो, तेन्ना म्हाका भूक लागली. भूक कसली भूक? देवाच्या उतराची. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी एक नवी योजना जाता, आयकात बरे भाशेन, एक शीस म्हणल्यार कोण? एक शीस जावन आसा जो देवाचें उतर आयकता, आपल्याक ती सजमणी घेवन आपल्या काळजांत रिगून दवरता, त्या उतरा प्रमाणे चलता, आनी तेन्ना पवित्र आत्मा ताजें जिवीत चलयता. तोच जाता एक शीस जेजूचो. जेन्ना आमी जेजूचे शीस जाता तेन्ना आमकां लॉस दिसना, फुडें येवपाक आनी सांगपाक म्हजें जिवीत असलें फालतू जिवीत आहलें, इसलें हांवें पातकी जिवीत आहलें, इतलें म्हजें कितें म्हणटात ते भाशेन धुंग्याचें जिवीत आसलें. पूण जेन्ना म्हाका उतराची सजमणी मेवली, तेन्ना म्हजें मन बदलूंक लागलें पवित्र आत्म्या उदेशी. आतां जें हांव करतां देवाचें उतर, हांव म्हणना सगळें बरें करतां, पूण आतां पवित्र आत्मा म्हाका शिकयता, पवित्र आत्मा म्हजें जिवीत फुडें चलयता. आनी आतां त्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत आतां एकदम शांतीचें, मोगाळ, बरे भाशेन आतां हांव म्हजें जिवीत जियेना. आतां म्हाका जो पवित्र आत्मा सांगता वच, आनी तो हांव वचपाक. वय की ना? आयज आमच्या भयणी लुइजान आमकां कितें आयज हांव आख्खो दीस हेंच तिणें कितें सांगलां तें हांव चिंततां. कित्याक जाणाय? आमच्या जिवितांत 27 वर्सां आमी काजारी जिवीत जाल्ले जाल्यार आमी कितल्या लोकांक सांगतले जाल्यार आतां पूत म्हजे व्हडले जाले, जाल्यार रे पुता म्हज्या पाय बरे, हें करता तो तुमी नकळो जाल्यार नकळो जाणय जाल्यार तुमी ल्हान आसतना म्हाका इतलो मारला, म्हाका हांवें खड्ड्यार मारलां, म्हाका आतां रोगांत म्हजे येयले. आनी हांवें केलें घाली हांवें फुडान घाली, आतांच घाली. तेणें तोंड सांगलें सांगलां तिका, चेड्यान सांगलें तेणी, तेणें तोंड उक्तें गेलें, आतां तिका जाय जाल्यार सांगूं जायना. पूण तेणें काळजांत दवरलें, आपल्या घरकाराक भोवसोणें दिलें, कोणाक शेजाऱ्यांक सांगूंक ना. फकत जेन्ना ताका बोणकुणींत घालपाचो टायम येयलो, ती हॉस्पिटलांत दोतोर हांव मातशी पडली. आयकलां तुमी कितें म्हणलें? मातशी पडली. तिका जाय त्या वेळार जें सांगूंक जाय तें दोतोराक म्हाका मारला, हें केलां. ताका कितें करतले आसले? ताका भितर घालतले आसले. आनीक मातशें आनीक घाल, मातशें पेट्रोल घाल, मातशें आनीक हें घाल, डिझल घाल, पुरो ताजो उरतलो आसलो भितर. वय की ना? पूण तेणें कितें केलें? ती जावन आसा जेजूची व्हडली शीश. तिणें खोडण्यांनी आमकां आयज शिकयलां. हांव तुमकां देवाचें उतर सांगतां, पूण आमकां खरें म्हणल्यार तिजी देख घेवन आमकां आयज कितले भाशेन म्हाका शिकवना. म्हाका दिसता हे 2 दीस हांव आयलां तिकाच लागून. तितले दिसा सांगलां म्हाका आयज म्हजें जिवीत बदललां तुज्या हाच्या गोंयकी वरवीं. आमी शिकयता, पूण जेन्ना आमकां तें खरेंच तें उतर आमच्या जिवितांत पाडूंक जाय, तेन्ना आमी कितें करता? कितें करता आमी? दुसरो हाडे रे
सगळं बरें वता ती पाय मारी आनी ती सासू पाय आनी ती सासू ती कसलीच जाय आनी ताच्या बरोबर आनी ती मागीर दुसऱ्यांक सांगीत जाल्यार ती आनीक मातशें पेट्रोल घालून सांगतली आनी पेट्रोल घाल्या फुडें ते मागीर सामको टायम बॉम्ब जाला आनी मागीर हांव पोत्तून जेन्ना आयकता की म्हजी बायल सांगता आतां कितें चान्स आहा मी कोण जाता कोणाची शीस जाता तेन्ना सोयतानाची शीस जाता आनी देखून भाव भयणीनो शीस जावन आसा जो देवाचें उतर आयकता आपल्या काळजान रिगून दवरता तो फकत आपली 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 चोत्राय दुसऱ्याचेर दवरना दुसऱ्याच्या उतराचेर दवरना फकत जें जेजून सांगलां काकूत दी मोग दी हें सगळें बरें कर तेन्नाच की जेजूचें जिवीत आमच्या भितर भावता बरे त्रास आहा आमच्या जिवितांत पण जेजूची काकूत जेजूचो मोग जेजूची गोठाय जेजूची शांती जेजूचो मोग जेजूचें सगळें बरें आमच्या जिवितांत भावता आनी आयज ह्या गोळेन आमकां सांगलां आयज देवान पेकोणी दिली पेकोणी आयज दिवंक ना पेकोणी 2000 वर्सां पयलीं पण तिका सजमणी मेवल्या उपरांत आयज तुमी ती पेकोणी आपल्या कुडीन आपणायली आयज ताण पवित्र आत्मा तिचे भितर आहा आनी हांव तिका सांगता आमी सगळीं हांगा हाजीर आहा तिचो घरकार एक दीस तिच्या पांयार पडटलो म्हणटलो तूं एक खरेंच सांत बाय तुजे पासत हांव सगळें जें वायट जिवीत जियेलां तुजे पासत तुवें म्हाका साबार केलाय हांवें तिणें ती आपल्या घरकाराक सांगलें तो कोण कडेन आसलो जाल्लो वय की ना पण आयज तिजे दोग चेडे अमेरिकाक आसात तिका जाय जाल्यार तिच्या म्हणून आरे म्हजे चेडे वळ्यार तुका तुजे कडेन आनी कित्याक गरज रावपाक कित्याक जाय तूं जेन्ना तुजी गरज जाली तूं यो नासलोय म्हजे कडेन आतां 27 वर्सां म्हजे चेडे व्हडले जाल्यार ते म्हाका पयशे धाडटात आतां म्हाका तुजी गरज ना म्हाजें घर बांदूंक जाता तुका सोडूंक जाता तूं ते बायले बरो राव ती आजुनूय चिंता जेजूचो मोग म्हजे भितर ताका सारवार जावंक जाय हांव ताजे पासत मागणें करता ताका बोगसोन दिता आनी त्याच वेळार जेन्ना तिणें तें मन बदललें त्याच वेळार ती ती कोणी फावो जाली कित्याक पवित्र आत्मा तिचे भितर आसा पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमच्यान बोगसोन दिवंक जायना पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमकां दुसऱ्यांक बोगसोन दिवंक जायना कित्याक फकत पवित्र आत्मे उद्देशीन आमच्यान दुसऱ्यांक बोगसोन दिता यू नो इंग्लिशीन ताका म्हणटात to make a mistake is human but to forgive is divine कित्याक to forgive is divine ते देवाच्या उतरान बरोवंक ना but why to forgive is divine it is only possible to forgive when you can humble yourself कोणें तुका सगळं जोमणीन घाला तुजें सगळें निसंडण केलां तुका वायट म्हणलां तुका सगळें तुका खोट मारल्या तुका भायर उडयला पूण तरी सुद्दां तूं येताय आनी त्या मनशाक मोग दिताय त्याच मनशा कडेन खरेंच पवित्र आत्मा आसा आयकतात तुमी फकत ताणें म्हाका बरें केलें जेवण दिलें म्हाका बरो मान दिलो म्हाका वयर काडलो तेन्ना सांगला तो सगळो लोक करता ज्या मनशान म्हाका वायट केलां म्हाका दुखयलां म्हाका मारला म्हजो जीव काडपाक गेला ती म्हणटाली 2 फाटी आत्महत्या करपाक ती गेली आपलो जीव काडपाक बांयन उडकी मारपाक कितले फाटी तिका देवान सारवार केला जेन्ना मनशाचें अहें जाता तेन्ना कित्याक मनशाक चिंतूंक जायना कितें करपाचें तें कांयच जायना त्या वेळार देवाची कृपा देवाचो मोग तिका सारवार करता आनी आयज ती जेन्ना भोवायकी दिली ती सांगूंक आयिल्ली जेजून कितें केलें तुज्या जिवितांत तर भाव भयणीनो जेन्ना देवाचें उतर आमच्या काळजांत रिगून आसता तेन्नाच की आमच्यान खरेपणी आमच्यान जेजूचें शीस जांक आमी पावता आमी फुडें पळोवयात न्हू प्रेज गॉड ओके आतां देवाचें उतर आमकां सांगता जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 की जेन्ना आमी त्या उतरान रिगून रावता तेन्नाच की आमी खरें जेजूचें शिकता त्याच्या उपरांत 32 बोडीन कितें म्हणटा जेजू तो म्हणटा तुम्ही सोत ते कितें तें तुमी सजमो जाल्यार ते सोत तुमकां स्वतंत्र करतली ते सोत that means the truth will set you free आता भाव भयणीनो देवाचें उतर जावन आसा सोत तें आमकां स्वतंत्र कोणें दितलें देवाचें उतर म्हाका स्वतंत्र कशें करतलें देवाचें उतर बरयलां देवाचें पवित्र पुस्तक केन्ना म्हाका
ते स्वतंत्र करतले केन्ना म्हाका सुटका दितले केन्ना काल आमी वाचना आयज आमी मातशी फुडें शिकून करूया केन्ना देवाचें उतर म्हाका स्वतंत्र करतले when will the word of God make me free with understanding so he says you shall know the truth come let me read that please John 8:32 त्याचे उपयोग आमच्या भाषेत वाचूया And you will know the truth, and the truth will make you free. you will know the truth and the truth will make you free आमच्या भाषेत कितें म्हणटा आणि तुमकां सोत करून येतले तुमकां सोत पळोवन येतले आणि सोत तुमकां स्वतंत्र करतले आणि सोत तुमकां स्वतंत्र करतले त्याचे जेजून म्हणला की हांव तुमकां स्वतंत्र करतलो जेजून सांगला हांव तुमकां स्वतंत्र करतलो ताणें सांगला की पाद्री स्वतंत्र करतलो प्रेगादोर तुमकां स्वतंत्र करतलो कोण देवाचो मनीस तुमकां स्वतंत्र करतलो कोण स्वतंत्र करतलो सोत देवाचें उतर आमकां सोत करतलो स्वतंत्र करतलो वय की ना तर आमी कोणाक मान दिवंक जाय पाद्री माद्री प्रेगादोराक देवाच्या मनशाक कोणाक दिवंक जाय हा देवाच्या उतराक आणि ह्याच कारणाक लागून कित्याक आमची चोत्राय वेता मनशांचेर वय की ना पूण मनीस आयज तुका देवाचें उतर सांगता फाल्यां आपलें कितेंय करता कित्याक मनीस आयज एक सांगता फाल्यां दुसरें सांगता पूण देवाचें उतर केन्नाच बदलना आयकतात तुमी देवाचें उतर केन्नाच बदलना तूं मिनिस्टर जावं तूं बापसाय जावं तूं बिसाय जावं तूं पाद्री जावं तूं व्हडलो मिनिस्टर जावं देवाचें उतर चेंज जावचें ना तुजे पासत देवाचें उतर जावन आसा आमी बदलूंक जाय आनी आमच्या मनाची नडसणी करूंक जाय देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी देखून भाव भयणीनो जेजू म्हणटा तुमकां सोत तें कळटलें आनी तेन्नाच तुमी स्वतंत्र जातले यू विल नो द ट्रूथ हाचो नो म्हणजे कितें टू नो तें कळटलें म्हणजे कितें कळटलें म्हणजे कितें हांव विचारता कळटलें म्हणजे कितें भाव भयणीनो हांव तुमकां कित्याक सांगूंक सोदतां हे आमची सोजमणी मेळत जाल्यार कित्याक हें जें तुमकां सांगता ह्या उतरा वरवीं म्हजें हांव स्वतंत्र जालो हांवें तुमकां सांगली म्हजी खबर कितली वर्सां इगोर्जेन काम पूण हाचो अर्थ कितें तुमी सोत कितें तें बरयलां सोत तुमकां स्वतंत्र करतले केन्ना ताचे पयलीं वाच सोत कितें तें तुमकां सोत करून येतले तुमकां सोत कळून येतलें यू विल नो द ट्रूथ हें कळून येवपाचें सोत म्हणजे कितें एका बायलेक आपलो घोव दिसाळो एक बायल आपल्या घोवाक पळोवन बायलेक पळोवन येता घोव म्हणलो घोवाक आपली बायल कोण ती पळोवन येता केन्ना पळोवन येता केन्ना पळोवन येता एक समजा एक बायल म्हणटा हांव म्हज्या म्हज्या घोवाक जाणो घोव म्हणटा हांव म्हज्या बायलेक जाणो कितें म्हणटा देवाचें उतर आणि तुमकां सोत करून येतले तुमकां सोत कितें कळोवन येतलें म्हणजे कितें हांव म्हणटा म्हज्या बायल म्हणटा हांव म्हज्या घरकाराक वळखता रिलेशनशीप म्हणजे आमचो संबंध होय म्हणजे कितें हांव जेन्ना म्हज्या घरकारा बरोबर संबंध आसा हांव जाणो म्हज्या घरकाराक कितें बरें लागता तें म्हज्या घरकाराक कितें वायट लागता तें घरकार म्हणटा आपले बायलेक हांव म्हजे बायलेक जाणो म्हज्या बायलेक कितें बरें लागता तें म्हज्या बायलेक कितें मानना तें होय की ना आतां समजा घरकार पळयता की आपले बायलेक कितें बरें मानना कितें जाय आनी घरकार जाण आसतना आपले बायलेक ते पयस करता तो सांगिना कितें करता हो कितें समजा आयज ताका कितें बिर्याणी करून आयज आमच्या भावान बिर्याणी केली आयज बिर्याणी बायल म्हणटा आयज म्हाका नीच येयली शीत कडी खावपाक नुस्तें खावपाक ना तूं नुस्तें जाय सांगना हांव बिर्याणी करता घरकार कितें म्हणटा म्हाका जाय तें हांव करतलों तुका जाय तें कर तुका शीत कडी जाय तूं वच मडगांव वच आनी खा
हांव आयज बिर्याणी करता गोरकार खरेंच जाणो आपली बायल हांव विचारता तुमकां गोरकार म्हणटा बायले म्हणजे आयज आमी पिक्चर पळोवपाक वचो अरे भुरगीं हात आनी हें आनी शिको म्हणा भायर वचो बायल म्हणटा नाका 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 ते पयशे पडपाचे गरज ना आनी ताजे उपरांत आमी कितें म्हणटा आमी घराच बसया आनी शीत पळयता अरे इतल्या दिसांनी आतां दिवाळीची हॉलिडे ना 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 बायल म्हणटा बाबा आयज मुवीक नाका तो ब्रदर येयला ना तर तिचो कितें पयस अशी बसया आनी देवाचें मुवी केन्नाच बसूंक ना आमच्या घरा हा बरें बसया आतां कोणाचें आयकलें आमी ताजें आयकूंक ना म्हजें आयकूंक ना कोणाचें आयकलें देवाचें आयकलें आतां हांव तुमकां विचारता जेन्ना जेजू म्हणटा तुमी उतर जाणो जातल्यात होय की ना जेन्ना तुमी उतर जाणो जातल्यात तेन्ना तें उतर तुमकां स्वतंत्र करतलें हांव तुमकां विचारता जेन्ना म्हाका हांव जाणो केन्ना जाणो जातलो तें उतर हांवें तुमकां आतांच सांगलें जेन्ना हांव खरेंच म्हणजे बायलेक वोखोता जेन्ना बायल आपल्या गोरकार वोखोता म्हणजे कितें संबंद आसा फकत आमी एक बायल आनी घोव फकत ताजें रिलेशन फकत भाजेर करना मोगान चलता जेन्ना कितले फावटी आयकलां हिस्टोरी आयला जेन्ना आमी कावन्सिलींग करता ताचे जोडी कित्याक जाता गोरकाराक जाय तो संबंद आपल्या बायले बरोबर सद्दां करपाक हा बायल म्हणटा ना म्हाका नाका इतलें हें करता पूण गोरकाराक जाय आतां गोरकाराक जाय बायलेक जाय आनी तेन्ना सगळें कमी आसा तो जाणो आसा बायलेक आनी आतां नको म्हणून तो आपल्याचेर चिंतता म्हणून आतां तो कितें जाता तें संबंद आतां कितें जाता त्या काजारी जिवितांत इंडिया पाकिस्तान जाता तुका नाका मुयेळ जालें तेन्ना पयलीं कॉफी घेतालो एक चावेर आतां तुका नाका तिजी बॉडी चेंज जाता कितले वस्तू चेंज जाता पूण आमी तें चिंतता आमी आमचेंच चिंतता गोरकार म्हणटा बायले म्हाका तें शीत आनी कडी म्हाका सद्दां म्हाका बरें लागता आनी तूं आनी कांय चड त्रास घेनाका शीत कडी कर अरे कितें रे शीत कडी कितें आयज हांव इटालियन करता आतां मॅगी दिवपाचेर वता इटालियन आनी तें वाटालियन तें कांयच म्हाका बरें लागना अरे खा रे हांवें केलां म्हणून बरें तुवें केलां जाल्यार गोंया होय की ना बरें आसा न्हू बरें आसा ना केळाचे बरें बायलेक कशी करपाक करता मीठ ना कांयच ना गोंया पण भितर आनी कितले फाटी आमीच जेन्ना उदकाची सरमणी जेजून आमचे बसत कितें हें फुटसाट आनी भोगलां कितलो मोग आमकां दाखयला आमी थोड्या वस्तांनी जेजू तुवें म्हाका हें दिवंक नाय चॉकलेट दिवंक नाय कितें करताय हें वायरस आयलां हें आयलां आमकां सोजमणी ना म्हणून आमी ताका देवाक पासून शिंवता शिंवता कित्याक तूं म्हाका जिवितांत बरें करूंक नाय आतां हे आमचे भयणी लुइजा तें म्हणूंक जाय जाल्यार इतलीं वर्सां 27 वर्सां तिच्यान म्हणूंक जातालें सायबा हांवें कांय वायट करूंक ना तिच्यान शिणूंक जातालें देवाक पूण देवान तिचें काळीज पळयलें तिका घोटाय दिली तिणें आपल्या गोरकाराचेर आड वचून ताका बोणकोणीन घालूंक ना
ती ताका साल्वार करूंक सोदता ती पळयता आपल्या जिवितांत पळयता 15 वर्सां आपलो बोध दुसऱ्या बायले बरोबर संबंध दवरता पूण अजून पासून ती सगळे आपल्या काळजांत भोगून दवरता ती आतां तिचे चेडे व्हडले जाल्यार ते अमेरिकाक तिच्यान म्हणून जाता तुवें म्हाका इतले इतले त्रास केलाय आतां तुका हांव खरेंच बूट शिकयतली आतां तुका खरेंच त्रासान घालतली आतां तुजी गरज ना म्हाका जेन्ना गरज पूण ती कितें म्हणटा जेजू तुवें म्हाका इतलो मोग दाखयली इतली खोटाय दिली आतां हांव समजता ह्या वेळार जेन्ना तो खरेंच ह्या वेळार आतां म्हातारो जालो आतां हें जालें आतां हांव खरेंच हो मोग जो तुवें म्हजे भितर आपणायला आनी ताका तुजे कडसून तूं आपली तेच तेणें निचो केलो आनी जेन्ना तुवें मन बदल्लें ताका भोसवणें दिलें त्याच वेळार जेजून तिका आपली पोरणी दाखयली तिका भोसवणें दिलें तिका भिकोणी दिली इतल्या मुल्याची इतल्या वर्सांची आनी भाव भयणीनो एक शीस जावन आसा जो आपणाचेर पळयना दुसरी चीज दुसरी वस्त शीस जावन आसा कोण आपलें तोंड बंद करिना आपलें उतर दुसऱ्याक शीस कोण दुसरो जो आपणाचेर पळयना एक जेजूचो शीस जावन आसा जो कोण आपणाचेर पळयना तो सदांच दुसऱ्याच्या बरेपण जेजून ह्या संवसारान आपलें पळयलें बरेपण आमी जाता तुमकां ताणें आपलें बरेपण पळयलें तो आपणाचेर चिंततालो आतां म्हाका आयजूच शीत कडी जाय म्हाका हेंच जाय म्हाका तेंच जाय म्हाका ती गाडी वचोंक म्हाका हें हांगाच वचोंक जाय म्हाका जाय म्हाका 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 मुजें मायंड तो मनीस केन्ना जेजूचो शीस जायना जेजूचो शीस जाता जो दुसऱ्यांक फुडें करता ही इज ऑलवेज पुटिंग अदर्स फर्स्ट बिफोर हिमसेल्फ आयकतात भाव भयणीनो जेन्ना आमी म्हणटा जेजूचो शीस जावन आसा a person who is selfless बरें आतां आमी म्हणटा की आमी जेजू ओपता आतां ह्या दिसांनी जाणें आतां आमी ज्या संवसारांत जियेता वी आर लिविंग इन अ टायम्स where everything is fast 2-minute noodles तुम्ही आयकना 2-minute noodles आयकना मातशें तुमकां एडवर्टायजमेंट दाखोवन 2-minute noodles नाका न्ही जाणा इन्स्टंट कॉफी पयलीं कॉफी घालून उदक घालचें पडटालें खतखतो काडचो पडटालो मागीर तें कॉफी घालचो पडटाली मागीर तें खिरोवचें पडटालें मागीर तें सगळें सकयल व्हेचें पडटालें तें जेवण उपरांत कॉफी घाल आतां कॉफी घाल साखर घाल हें घाल तें घाल गुडू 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 जालें 2 मिनटांनी कॉफी जाली वय की ना लेस कॉफी जाली नूडल्स जाय जाल्यार आतां आमकां सगळें फास्ट जाय मीन्स वी वॉन्ट इट नाव वय की ना कोणाक नाका कोणाक आतां नाका आतां आमचो संवसार हो जाला की आमकां रावपाक नाका कितें जाय तें आयज जाय म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय आयज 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 म्हाका जाय हांव तें व्हंकल म्हाका म्हणना व्हंकल हांगा बसलें हांव कितें म्हणटा म्हाका जाय केन्ना जाय म्हाका जाय केन्ना जाय म्हाका केन्ना जाय You understood that? No. I was sleeping. No, you understood all of that? Yeah. ती जाणा हांव कितें म्हणटा आमकां केन्ना कितें जाय तेन्ना तें कोणी जाय जाल्यार आयज जाय आतां जाय पूण जेजू जें सांगता आमकां आमी करपाक तयार आहा तें भोगसणें दिवपाक तयार आहा आमचें काळीज हांव सोड म्हजी गजाल कर हांव दुसऱ्यांक पावतां म्हाका जाय हांव सदांच म्हजेंच चिंततां म्हजोच हुकूम चलतलो म्हजेंच चिंतप चलतलें हांव जावन आसा जें करूंक जाय जिवितांत म्हज्या प्रमाणें My way or no way or highway. तुम्ही ऐकलं नाही आमचा एक सिंगर आमचा his name was Sinatra Frank Sinatra I did it my way ऐकलं ना तुम्ही केव्हा Frank Sinatra I did it my way and ताणे did it my way म्हणून एक बायल आली जी 7 मनशां बरोबर काजारली ताणे ताचे बरोबर काजार केला लिस टेलर म्हणून ऐकला तुम्ही एलिझाबेथ टेलर म्हणून ऐकला ताणे did my way म्हणून त्या 7 दादल्या बरोबर काजार झाली तो एक दादलो आलो ताणे काजार केला तिचे बरोबर because he did it his way not his way his own way yeah and he did it my way his way म्हाका देव सांगता अरे बॉक्सोने दी कितें केला तुका सामको जमनीर घाला तुका सामको पावडर केला चुडा केला तुजो
पूण तूं वर्स घालतो जा ताका बाब म्हणल्यार ते कितें केलां तें आमी तुका बक्षिसां चल आमी करया देवाचें काम करया आमकां सासणां दिवया ना रे म्हाका नाका तुज्यो खबरो नाका म्हाजें करतलोच will it go ahead dead works fruitless works हांव खूब काम करचें पूण कांय फायदो जावंक जायना म्हाका दिसता चड जाता म्हणून आयज घालतो जावंक जाय बोक्साणें दिवंक जाय आनी जें ताणें सांगलां ताचे भाशेन करूंक जाय कित्याक ताणें सांगलां बोक्साणें दी आनी म्हज्या उतरा प्रमाणे चल कित्याक तें उतर म्हज्या काळजांत आसा तें सांगपाक दुसऱ्यांक एकदम सोंपें पूण म्हाका म्हज्या जिवितांत करपाक एकदम आवड पूण म्हाका आवड कित्याक जायना तें पवित्र आत्मा म्हजे भितर आहा पवित्र आत्मे उद्देशी जें म्हज्या मनशापणान करूंक जायना तें पवित्र आत्म्या उद्देशी म्हज्या करूंक जाय तर जेन्ना म्हाका उतराची सजमणी मेळटा आनी हांव उतरा प्रमाणे चलतां तेन्ना हांव म्हणटा जेजू आयज ना जाल्यार फाल्यां ना जाल्यार हांव कसलीच भिरांत ना कित्याक म्हजी चोत्रां आहा फाल्यां पूण जेन्ना हांव म्हणटा म्हाका आयज जाय आतां 2 मिनटांनी जाय तूं म्हाका म्हजे कडेन आतां उलयताय बरें हा आतां उलयना जाल्यार म्हाका टीव्ही प्रोग्राम पळोवंक जाय तुज्या आतां म्हाका तुजे चड वस्तू नाका तुजें आयकपाक आनी हांव मागीर केन्नाय बायबल उक्तें करता आनी म्हणटा उलयता जाल्यार हांव म्हाका 5 मिनटांचो आमची सास और बहू आतां कमी जावपाचें आतांच उलयता जाल्यार आतांच सांग म्हाका आतां पेकोणी दिवंक जाय आतांच दी आतां तर म्हाका तुजें कांय नाका आमी करपाक जायना अशें आमी करता अशें कित्याक आमकां जाय आमच्या टायमा प्रमाणे आमच्या कन्या प्रमाणे आमच्या चिंतना प्रमाणे पूण जेन्ना आमी म्हणटा 2 मिनिट्स सोड इन्स्टंट कॉफी सोड जेजू तुका जेन्ना आमी रावता आमी पासियेंस घेता देखून हांगा ह्या जाग्यार पासियेंस आहा आमची गोंय पासियेंस आहा देखून आमकां पासियेंस शिकोवंक जाय जेन्ना आमी पासियेंसान रावता तेन्ना कितें जाता भितर आमचो बदलाव जाता भितर आमचो बदलाव जाता म्हाका जाय आयज जेजू म्हणटा तूं तयार जाय तुज्या बेसांव घेवपाक जेन्ना तुका तयार करता तुजें इतलें बेसांव उक्तें करता तेन्ना तूं खरेंच बरी फळां हाडटलो भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन आमकां कसलीं फळां दिवंक जाय तोखतात कसलीं फळां दिवंक जाय फकत आयले प्रेज द लॉर्ड म्हाका पिकोडी मेवली इतलो लोक येयलो सगळें जालें भायर गेल्या उपरांत म्हाका सजमणी ना परतून गेलो दुकानाक बरो नाडयलो जाल्यार कितें करतलो चिकलानूच येतलो पूण सुन्याक बरो धुलो जाल्यार ताका बरो बोव घाल्यार तो खंय येतलो तुजे कडेन येतलो तुजे मातलो आनी तुजे किस दितलो हांगा दुकराक कितें कर जाल्यार तूं परतून त्या दुकराच्या हातून पडटलो वय की ना तेच भाशेन जेन्ना आमकां उदकाची सजमणी जाता आमी दुकरा भाशेन जायना आमी जाता त्या सोन्या भाशेन सामकी बरी जाता आमी आतां आमच्या जेजू कडेन जेजू हांव तुका केन्नाच सोडचो ना कित्याक तुजें उतर म्हज्या काळजांत घाला तुजो मोग हांवें आपणायला तुज्या उतराची सजमणी मेवल्या आज हांव तुज्या उतरा प्रमाणे चलपाक हांव म्हजो जीव पासून तयार दिवपाक आयकतात तुमी केन्ना देवाचें उतर कोण आमकां जेजू सांगता आनी आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता पूण जे संसार सांगता अरे आतां पळय आमची गोंय बद्दल कडेन सांगता जेन्ना ती पयलीं पळयता की तुजो संबंद शेजारी पळयता तुजो संबंद घरकाराशी ना कोण दुसरे बरोबर सगळें कोण पळयता ताका आतां लजूय ना पयलो करतालो केन्ना बायलेक पळय नासतना आतां शेजारी पळयता बायल पळयता ताका आतां कांयच पडना इतलो जाला इतलो चिकरान भरला तो इतल्या दुकराच्या चिकरान भरला की ताका आतां लजूय ना शेजारी पळयता शेजारी शेजारी येता तुजे बरोबर क्लास करपाक तेन्ना तुजें कितें करूंक जातालें तो भोवजो गेलो आच्या पण हांव करतली समोर तुमी कितें केलें खबरदार हात लावशी जाल्यार हांव मरपाक तयार ना पूण म्हज्या कुडीचेर तूं केन्नाच हात लावचो ना वय की ना जाणवली जेजून कितें केलां तुज्या जिवितांत आनी भाव भयणीनो आमच्यान मनशाक फटूंक जाता आमच्यान आमच्या शेजाऱ्याक फटोवंक जाता आमच्या पाद्रीक फटोवंक जाता आमच्या बायलेक फटोवंक जाता आमच्या गोरकाराक फटोवंक जाता पूण आमच्यान देवाक फटोवंक जाता
सदांच ताचें उतर आमच्या काळजांत आसा जेन्ना ताचें उतर आमच्या काळजांत आसा आमी उतराक प्रमाणे आमचो जीव पासून दुदोवपाक आहा तो जेजू आमकां वयर काडटलो आनी खरेंच आमकां तो मान दिवन खरेंच आमकां तो खरेंच सगळ्या बेसांनी सगळ्या शांतीन सगळ्या बरेपणान भरतलो पूण जेन्ना आमी आमचो सुकून चलयता आमचेच जिवीत चलयता बिकॉज वी वॉन्ट टू लिव माय वे तेन्ना केन्नाच चलचें ना आमच्या जिवितांत देफॉर एक शीस जावन आसा जो सदांच दुसऱ्याक फुडें करता तो म्हणटा जेजू पयलो शीस कोण तो ताचें तोंड बंद करूंक जायना दुसरो तो आपणाचेच पळयना तिसरो कितें आमी आतां शिकता तो पासियेंसान आपलें जिवीत देवाक बरयता तो म्हणटा जेजू हांव जाणा म्हाका कितल्यो गरजो आहा हांव जाणा म्हजें काजारी जिवीत बरें न्हू हांव जाणा म्हजो बरकार हो गेला हांव जाणा म्हाका इतले त्रास जाता पूण हांवें म्हजो विश्वास तुजेर दवरला कित्याक हांव जाणो हें जेन्ना म्हज्या जिवितांत चलता तेन्ना हांव जाणो की म्हाका जी लायफ दिसता ती दिसता कित्याक तुज्या उतरां हांव देखून हांव केन्नाच तुज्या उतरां आड वेची ना देखून हे भयणीन जेन्ना कोण आयलो तुज्या जिवितांत त्रास करपाक इतलो तुका मार दिलो ती आपल्या काजारा जिविताक विश्वासी रावली आनी आयज तिचें पूत बरे भाशेन अमेरिकाक आहा तिका आयज पेकोणी मेळ्ळी तिका आयज शांती आहा तिका आयज घोटाय आहा आनी तिका आयज उमेद आहा की जेजू आनी पवित्र आत्मा तिचे बरोबर आहा आनी आयज जेन्ना ती हांगा येयल्या ती फकत हांगा येवंक ना जेजूची शीश जाल्या ती आतां वेगळी शेजाऱ्यांक सांगतली जेजून म्हज्या जिवितांत कितें केलां तें वय की ना बळी म्हजे सांगतलीच आनी आमच्या भाव सुकुरान तिका आमंत्रण दिलें आयज हाडपाक ताकाय जेजू आनी ताच्या फॅमिलीक आर्गांनी आनी ताका बेसांनी बरोवन ताणें ही बरी खबर आयकली ताचें जिवीत बदललें ताका जाय आतां सगळ्यांक ही बरी खबर सांगपाक आनी हें बेसांव ताच्या फॅमिलीन पासून जाता आतां तुजी भुरगीं जीं हाताना तीं आतां आयल्या तुजी मिसीस आयल्या वय ताणें सगळें सारके भाशेन करूंक ना पूण जेन्ना ताका कळ्ळें तो आतां करेक्शन करपाक तयार आमी जेन्ना करेक्शन आमी खालती जाता वय हांवें चूक केली ताणें काल ताजे मिस्टरान ताणें भवायकी दिली आमी जेन्ना आयकलें आमी हाल्ली मातशी पूण जेन्ना त्या भावान येयलो हांवें चूक केली तो रडला ताणें सांगलें हांवें चूक केली हांव तयार आहा कित्याक तिच्या जिवितांत घडटलें तें पळय तो आपलो कोत्तालो आपलें चिंतचिलो ना पूण मातशें करेक्शन करूंक जाय पूण सगळें ताच्या जिवितांत वय की ना ती पासून हांसता काल ती उणी पळयताली कितें देवाचें उतर आयकपाक आयलें आनी हें करपाक तें करपाक भुरगीं म्हणटाले अरे पयले फावटी ताच्या चेड्याक आनी तिचे चेडूक पळयता इतली हांसता पळय मनी पळयताली म्हाका मनी कोण आतां आमच्या पायक बैल घेता एक माय बरोबर ना आकाय घेवन गेला आनी घेता आनी वय की ना काल तुका आपयता God bless you, Rachel. पण हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी सर्वकाली आमी चूक केली खरें आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता आमी तें करेक्शन केलें आतां आमी कोणाचो माय वे ओ हीज वे आनी जेन्ना आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता आतां आमचें कासारी जिवीत आमचें फॅमिली जिवीत आमच्या भुरग्यांचें जिवीत आमचें सगळें जिवीत सगळें बदलता सगळें बरें जाता आनी देखून आमी जावंक जाय खरें तुमचें शीस आमचें करूंक न्हय पूण ताच्या उतरा प्रमाणे शीस जावपाक आमी कितें करूंक जाय we should continue in his word. Now let's go further and study. बरें जेजून कितें म्हणलां आतां जाणा आमी भाव भयणीनो हांव स्क्रिप्चर पळयता आतां ह्या दिसांनी 2 मिनिट नोटस जाता आमचे कंप्युटर चलता वय की ना सगळे आतां आमकां कितें एसे बरोवंक जाय जाल्यार आतां गूगल आहा वय की ना आतां सगळीं भुरगीं गूगल स्पेशलिस्ट जाल्या तुका कितें एसे बरोवंक जाय जाल्यार कितें कॉम्प्रिहेन्शन बरोवंक जाय जाल्यार तेन्ना आमच्या टायमार कितें आसलें बरय मागीर ते आमचे टिचर व्हडले तांत्या घालताले आमचे राड आतांच्या भुरग्यांच्या बुकाचेर कसली तांत्या ना सगळें व्हेरी गुड एक्सलंट आतां आमचे धाई आतां दोन तीन महिने पयलीं एसएससी मॅट्रिकीची रिजल्ट येयलो
ताका एग्जामूय ना आनी सगळ्यांक 80% पास आमी आपले शिकतना लायट घालून पोंट्यो घालून आता भुरग्यांक लायटी हा सगळ्या पण एग्जामूय ना सगळे बरे रिझल्ट मेळला आनी सगळे आपले टायट करा आनी पाय माय इतली खुशाल म्हजो भुरगो हम किसी से कम नहीं कोणाचो चेडो जेन्ना ताका बर्थडे मेळटाले अरे नाल्ला बर्थडे आता मॅट्रिकीन ताच्या 80% आयला हम कोणाचा चेडो तो ये रे चली आमी कित्याक आता कंप्युटर आयला गूगल येयला पूण भाव भयणीनो गूगल एक जाल्या याहू एक जाल्या सगळी टेक्नॉलॉजी एक जाल्या आनी आमकां सगळें रेडीमेड मेळना जाल्या आमी खरें शिकता आमी जेन्ना सीबीस करपाक वयताले तेन्ना आमकां एक लेटर बरोवंक जाय तेन्ना आमी गुगला कडेन वयताले गुगला कडेन वयताले आमी तेन्ना बिकॉज आमी गुगला कडेन वचोंक जाय आमी खरेंच तें शिकोंक जाय देखून भाव भयणीनो जेन्ना आयज मी आमच्या जिवितांत कितें घडटा कितलें याहू व्हॉट्सएप फेसबुक हें टॉम टॅम इंस्टाग्राम सगळें चलता पूण आमी कितें आतां आमची संय कितें जाल्यार सगळें आमच्या हातार मेळपाक पूण आमी जेन्ना करताले हांव कितें करताले आमी पोस्ट करताले आमी सजमणी घेताले आनी देखून भाव भयणीनो जेन्ना आयची भुरगीं गुगलाचेर येता हाचेर येता आनी फकत तांचो रिजल्ट पळयता खरे भाशेन तांकां शिकवण मेळना मेळता की ना मेळना तेच भाशेन आयज आमच्या लोकांक इगोर्जेन लोक कित्याक येता इगोर्जेन लोक कित्याक येता खरेंच गूगल पळय ती सजमणी ना तांकां देवाच्या उतरांची तांकां कितें जाय बरे भाशेन खातार केलें आतां कोणें आपलो कॉयर हा तेजो बरें बरें एंटरटेनमेंट जाता आयकतात तुमी इगोर्जेन आनी कोण मातसो फार गेलो एंटरटेनमेंट जाला म्हणजे परफॉर्मन्स जाला इगोर्जेन आमच्या बरे भाशेन लायन करपाची बरें जेवण करपाचें बरे भाशेन सगळें लायन करपाची सगळीं बरीं फुलां घालपाची बरें न्हेसोवपाचें सगळें बरें दिसूंक जाय कित्याक व्हिडियो काडल्या उपरांत तो व्हिडियो दिसूंक जाय की बरो हा व्हिडियो पूण भितर खरी सजमणी मेळ्ळी उतराची गूगल जालें आमचें बरें गूगल जेन्ना आमी गूगल करता याहू करता हांगा सोदता 2 मिनिटल सोदता हें सगळें बरें दिसता की ना वय कित्याक गूगलान सगळें बरें करून दवरलां पूण सजमणी मेळल्या तेच भाशेन आमचे इग्रोज मातेन लोक येता आनी सगळें बरें पळयता बरीं कांतारां करतात बापरे ट्यून करतात आनी ड्राम आनी तो आपलो मातसो ड्राम करता तो सगळे लोक देवाक महिमा दिवचे सो ते ड्रामारा कडेन वता कित्याक ताचे केस इतले लांब जाल्यार बायलां भशेन केस सगळे पडटात आनी ताका ड्रामूय पळोवंक जायना ते सगळे मागीर ती शेणी घालतात आनी सगळे लोक ताकाच पळयता आनी आमी येता एंटरटेनमेंट पर्पज इन चर्च वी आर कमिंग टू चर्च फॉर एंटरटेनमेंट मोजो मारपाक आनी ताणें कितें शेअर मारलें आरे बाबा पाद्री जेजू गेला अशें कातार करया ते बरो आपलो आमचो लांब कासाचो करता बरें करता वय की ना आमचे सगळे इगोर्ज मात सगळी याहू आनी गूगल जाला कित्याक आमी येता फकत कित्याक एंटरटेनमेंट पर्पज ते मीस ते वराचें जाय कितें सजमणी जाय आमकां जाय 40 मिनटांनी 20 मिनट बरी कातारां जाय बरें एंटरटेनमेंट जाय बरें मीस जालें बरें आयकलें सगळें बरें जालें हेंच आमचें बरें म्हणल्यार कितें सजमणी उतराची शीस जावंक जाय आमी किजून वचोंक जाय हांव तुमकां आयज विचारता चवथी गोश्ट सांगता तुमकां जो शीस आसा तो खी वता तो फकत ऑब्लिगेशन करपाक वता हांवें फकत आयतारा मीस आयकोंक जाय तें हांवें केलें सायबा मीस आयकलें पयलीं आयतारा तुज्या तूं आतां म्हाका तूं म्हज्या जिवितान आतां म्हजें जिवीत हांवें जें करूंक जाय हांवें केलां आतां मीस आयकलां आयज तेजूय आयकलां मातसो वेगळी केला तेज केला हांवें तें सगळें दिमी मारल्या पुंसार केला सगळें केलां तूं आतां मातसो सायबा म्हज्या भितर येनाका आतां म्हजें जिवीत आतां सोमार तें सोमार पर्यंत हांव म्हजें जें करूंक जाय तें हांव करतलों आयतार दीस येवपाक तुका मातसो पुजा करपाक येतो ना
पूण शिस्मण हो जो इगोर्जेन हा जो बायबल स्टडी घेता वा मेथी घेता हो शिस्त जावन असो जो देवाचे उतर आपल्या काळजात बिगून जाता आणि स्वतः एक एक तोडी त्या उतरा प्रमाणे चलता शिस्त जावन असो जो एक एक तोडी ते उतर आपल्या काळजात बिगून ते उतर आपल्या दिसपट्ट्या जिवितांत पावता जाणो जेजू ताचे बरोबर हा तो कोणा कडेन आसूं आदरी कडेन आसूं माद्री कडेन आसूं बिस्वा साहेबा पाप साहेबा कडेन मिनिस्टर कडेन तो जाणो जेजू ताच्या बरोबर हा जेजू ताचे केन्ना सोडून देखून आमची जिवीत आमची उतरां आमची चिंतनां आमच्यो कोन्यो त्या जेजू सारके जावन आमी सदांच आमी तो we make every attempt to live like Christ each day कित्याक देवाक जाय कशी जाय की आमी आपल्या पुता सारके जावपाक कोणी जाणो आमी कोणी जाणो की जेजू देवाक जाय सोडीच्या बाबाक जाय की आमी सगळीं जी भावार्थी म्हणटा शिसां की जेजू सारके जावंक जाय म्हणून Romans chapter 8 verse 29 let us read that. Romans chapter 8 verse 29 आपण आमी इंग्लिशीन वाचूया त्याच्या उपरांत आमी कोंकणी भाशेन वाचूया For those whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, in order that he might be the firstborn within a large family. Read it slowly again, one more time. For those whom he foreknew, Those whom he foreknew. Dioto. आमची भाशेन आमकां फाल्यां आमी रातची कितें खातले फाल्यां ब्रेकफास्ट आमी नको जेन्ना आमी करता तेन्नाच कळटलें देव जाणो ही foreknew कित्याक तो देव तो सगळें जाणो those whom he foreknew he also predestined. He predestined म्हणजे कितें आमची भाशेन ओके विल रीड इन इंग्लिश मागीर आमची भाशेन वाचूया those whom he foreknew he predestined not destined now predestined foreknew predestined okay त्याची सगळी सांगता मागीर आमची भाशेन सांगता तेजे उपरांत to be conformed to be conformed to the image of his Son. To be conformed to the image of his Son. काल आम्ही वाचला आम्ही आमकां सोडून गेला की सोगीच्या बापान या सोगीच्या या संसारान एक बीन घातले कोणे घातले आपल्या पुता जेन्ना आमी एक आंब्याचें झाड रोयता आमकां कितें मेळटलें पोपाय मेळटली होय न्ही आंब्याचें झाड जाल्यार पोपाय मेळटा न्ही आंब्याचे बी झाले हें बरें जाणो पूण जेन्ना आमी बी घालता दुसरेंच बी घालता आमकां जाय आंबे जाय आनी आमकां पोपाय मेळटा आमी जाणो की जेन्ना आमी आंब्याचें घालता आमी जाणो आंबेच येतले म्हणून पूण जेन्ना आमी देवाचें बी घालता आमी घालता कितें घालता पोपाय घालता आमकां जाय आंबे समजूंक ना जेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता म्हाका कितें मेळटलें देवाचें बरेंपण मेळटलें पूण म्हज्यो कोडण्यो कसल्यो आनी म्हाका जाय कितें म्हाका आंबे जाय म्हाका बरें जाय होय की ना आतां तुजे शेजारी तुका त्रास करता क्रिस्तांव म्हणटात ते बातीस घेतला इगोर्जे घेता आनी तूं हाय तुजो पूण तूं ताजे तूं बरी क्रिस्तांव तूं कित्याक तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता देवाच्या उतरा प्रमाणे जेन्ना तूं चलता तूं कितें करतली तेका कसलीं बियां घालतली बोगसण्याची ताचे कडेन मागणी करपाची ताका बरे भशेन चलपाची देवाचें उतर म्हणटा म्हज्या शेजाऱ्याक जो म्हाजे तुजेर आड येयला जावं मोगान चलतली ती म्हाका वायट करीत जाल्यार हांव ताचे पासून मागणी करतली आतां कसली बी घालताय तूं देवाचें उतर कसलें फळ येतलें तुका पूण समजा तुवें आपलें रेकॉर्डिंग घेतलें आतां म्हाका रेकॉर्डिंग दाखोवंक सोदताली आतां रेकॉर्डिंग हांवें आयकलें हांव कितें करतलो तुजें रेकॉर्डिंग आयकून तुजें रेकॉर्डिंग हें घातलां ताणें कितें म्हणलें आयकत जाल्यार म्हाका कितें फायदो हांव तुका कितें सांगता
हांव तुका वचून ते रेकॉर्डिंग केला ते डिलीट कर आणि फकत जेजूच्या उतराप्रमाणे चलतो. तू मागणे कर ताचे साहेब त्याचे मन उठे कर ताका देवाच्या उतराची सजमणी दी आणि तांचे तुजो मोग भर आमी ताका बक्षण करता ताचे कसं मागणे कर. आता जेन्ना तू ते बी घालता मागणेचे आता देव आता तू देव तुका कितें दितलो. पूण तू आता सगळे रेकॉर्डिंग करशी हे पण मी खाणे उकडे होते मी त्याने पहिले गेला माझं गोगेला म्हणतो माझं गोगी साठी गेलो मी बाई समोर हांव म्हणना ताणें बरें केलां हांव तुका तू जेन्ना तुका आंबे जाय जाल्यार तू कितें घालतली पपाय घालतली तू आंब्याचेच घालतली तेच भाशेन तांकां कितें करता तें करुनी तांकां कितें करूंक जाय तें करुनी तूं कितें करपाचें ते करता ते प्रमाणे तुवें करपाचें तुवें कितें करपाचें. आतां दिवाळी घाल ताका बरें करून फोव घाट धाड घरा तांच्या घरा फोड दिता तांकां आनी फोव दिवपाचें खट दिता खट दिता फोव दिता तांकां हांव विचारलें जाल्यार तुका म्हाका फोव दिना तूं घरा पासून म्हाका कुरियर सर्वीस करता पूण तांकां दिता तुज्या तुजी शेजारी दिता तूं तांकां दिता जेन्ना तूं दिता तांकां सामकें करून सामकें चिचरच थंड जाता ताका कळ्ळें जो कोण आपल्या दुस्मान पासून बरें करता ताका लॉस ताका सांगता तुमी क्रिस्तांव म्हणटा हांव तुमकां क्रिस्तांव तुज्या पोरण्यांनी घातला तुमी म्हजे दुस्मान तुमी इतलें वायट जालां तरी हांव तुमकां मोगान तूं पळय कितें जाता तुजें जिवन तुका रस्तो उक्तो करतले देव तुका रस्तो उक्तो आयकता आतां तूं चिंतेन पडला आतां फोव खिचले घेवपाचे आतां नाल खिचो आतां पडचो पडटलो आतां आतां चून केन्ना कंसिडर करता आतां तूं मातशी फुडें गेला म्हजे म्हणून वय की ना पळय हांव कितें म्हणटा म्हाका कोणें केलें आनी ताचे उपरांत हांवें कितें केलें ताचो फायदो कितें ना कशी त्यांनी सांगला माझं गोगी साठी गेलो मी आपण जे गावाचे रेकॉर्डिंग केला त्यांना ते माझी गोंची तुमचं इतकं झगडा तुका दाखवच्या पडले आम्ही त्याने हाय कोण हाय कोण त्याने केलं मारू येता म्हणता नी बाय सुमती आम्ही जाणा की तू शांत म्हणून देखून तू हांगा जाले राहिला हांव तुज्या घरकारा भाशेन तुज्या शेजारा भाशेन जाता उलयना हांव कितें म्हणटा तुज्या फॅमिलीन तू खरेंच जेजूचो फाटलागार करताली तू जेजूचे कावड धरताली तर तू कितें कर तू जेजू सांगता तशेंच कर तुका दिसता ताका फोव दिवंक जाय दिवाळीच्या दिसांनी जेवण केलं कोण करते दिलें दिवपाचें हात कोणी सांगते फोटो ना फोटो पण माहिती आहे एक वरा पयलीं म्हणटलें ते लागींच आतां पयस गेले रे पूण आतां तुका गाडयेन वचचें पडटलें तें घरा चलोन वचचें पडटलें आयज तूं हांव तुका सांगता तूं आयज सांगता तुका सांग आयक तूं घरा जे वच आनी सांग हांवें रेकॉर्डिंग केलें सगळें डिलीट कर आनी तुका दिवाळीक फोव हाडल्या इतलेंच सांग आनी तुका सगळ्यांक बरें कोण तुजे वचून मागणी करता म्हणून इतलेंच कर चड उलोवपाची गरज ना चड आनी चड खबरो सांगपाची गरज ना इतलेंच कर आनी तुका आयक आनी तूं कर सोंपें तें घोव म्हणटाला चेडे म्हणटले तुका पिशें लागला खंय गेली तूं आयज थंय ब्रदरान सांगलें ताका पिशें लागला तो मेंटल हांगा तो खिचो सुटला जेन्ना तुका ह्या उतराची सजमणी मेळना तुका उतरा प्रमाणे चलता तुज्या दुस्मानां पासून बरें करतली ताचे बसोन मागतली ताका ही आमची भयण तिका जाय जाल्यार तिच्यान वीक घालूंक जाता त्या घोवाक कितें करता जाल्यार ताचे रोग दिता सकाळीच वचता ताका जेवण करता खायूस वता ताची चक्रा घेवन फकत मोगान चलता सोंपें तें तुजें तें मातशें शेजारी मातशें पयस घाल पूण तिच्या घरान जाता तिका जें करता तें सोंपें हांव म्हाकाच विचारता तुका विचारना म्हाकाच विचार सोंपें तें खंय करता देखून ती जावन आसा जेजूची व्हडली शीस आनी जो शीस आसा तो सदांच देवाच्या उतराक तो म्हणटा जेजू म्हजें न्हय
जी कोण नाही म्हाका जाय तुज्या उतरा परमें हांव म्हणिनो आयकात बरे भशेन जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे करता सदांच आमकां जे आमकां फळ जाय आतां हांवें बीन घातलें आयज समजा हें बी हांवें बी घालें जमनीर ओके हें बी सोडलें समजा जे माती घाली फाल्यां म्हाका फळ खंय मेळटलें केन्ना मेळटा म्हाका फळ केन्ना मेळटलें ताका टायम लागता वय की ना तेच भाशेन आमच्यान आमची जी पेपणी आहा आमची मिलाग आहा आमच्यान मायक्रोवेव करूंक जायना आमकां गरम आतां मायक्रोवेव आहा न्ही आमकां जेवण गरम करूंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय तें मायक्रोवेवान घातलें 2 मिनटांनी खावंक जाय नातर पयलें घाल तें मागीर हीट प्री हीट कर मागीर जेवण जालें बरो मडगांव पावन येवलो आतां कितें मडगांव वचना अरे बाबा 2 मिनटां राव जालें मायक्रोवेव स्टार्ट करून जेवण जालें तयार वय कित्याक आमकां जाय सगळें आमच्या जिवितांत मायक्रोवेव केल्लें वी वॉन्ट टू मायक्रोवेव अ मिरेकल आमची मिलाद आमच्यान मायक्रोवेव करूंक जायना कित्याक जेन्ना आमी रावता आमी पासियेंसान रावता तेन्ना आमचे भितर खूब बदलाव जाता जेजू पळयता आमचे काळीज जेन्ना आमचें काळीज बदलता तर आमचे भितर बदलता तेन्नाच आमी खरेंच तयार जाता आमची बेसां आमच्या हातान घेवपाक कित्याक आमी जेन्ना ती बेसां समजा भाव भयण आयकात बरे भशेन देवान आमकां आयज आमी केन्नाच बिझनस करूंक ना 1000 रुपयाचे ओके केन्नाच बिझनस करूंक ना 1000 रुपयाचे आनी हांव समजता की फाल्यांच्यान आमचे सगळे फ्रेंड सगळे बिझनस करता हांव 5 लाखाचे बिझनस कोर्स करतलो हांवें बिझनस करूंक ना केन्नाच एका 1000चे म्हाका करूंक जाय बिझनस कितल्याचे 5 लाखाचे तुका 5 लाखाचे बिझनस करूंक जाता तूं सजमणी खा तुका केन्नाय 1000 रुपयाचे बिझनस करूंक नाय जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत कित्याक आमी सदां की आमकां व्हडल्यो वस्तू जाय जेन्ना आमी थोड्या कामांनी आमी विश्वासी रावंक ना जाय We need to be faithful in small things. A disciple is always faithful in the small things. ये भयणीक हांवें आपयलें फर्स्ट टायम आयली हांव तुका नको ना हांवें तुका सांगलें आयज तुका भितर अशी येता फुडें सांगलें तिणें कितें केलें आयली फुडें आनी कितें घडलें तिच्या जिवितांत कित्याक ती मोहिमा दिता देवाक ती आयकता देवाचें उतर ती सजमना की अरे बाबा कित्याक म्हणलाय म्हाका कित्याक ती आयली आमा फुडें आनी घोवायकी दिली कित्याक मोहिमा कोणाक दिती तिका शीस जावन आसा जो मोहिमा दिता देवाक हांव चुकीन आहा पूण जेन्ना म्हाका गरज म्हाका मोहिमा दिवंक जाय म्हज्या जेजू तेन्नाच की हांव खरो शीस A disciple is one who brings glory to the name of Jesus. Are you listening? शीस केन्नाच मोहिमा आपणाक येना कितें करीत जाल्यार हांवें केलां हें करूंक जें म्हाका दिलां ताणें दिलां म्हाका बरी सावय दिल्या ताणें दिल्या म्हाका जे म्हाका बायल दिल्या म्हाका फॅमिली दिल्या ताणें दिल्या फकत ताका आर्गां आनी बाकां दिली शीस आसा is always grateful is always thankful is always giving glory to him आमची भयण कोरीन आतां 2 वर्सां जालीं ती आपल्या घरकाराक कोण तिका जायलें तिच्या मनांत तिणें कितें केलें ती सजमणी म्हजो सुमन जेजूशी गोड करतलो आनी कितें जालें आमी आयज ह्या जाग्यार मेळटा कित्याक तिणें देवाचें उतर आयकलें सगळ्यांक एकवटा केलो ग्रूप केलो आतां ती म्हणटा 50 वगैरे जाले आमी ग्रुपान वयती ना आतां जेन्ना ह्या जाग्यार आमी मेळटा कितले लोकांक आयज इतलो लोक आनी देवाचें उतर आयकता ती देवाच्या उतराचेर ती ल्हान वस्तूंनी विश्वासी रावली आनी देवान तिका कितें केलें जर त्या शेकान तिणें सांगलां आमकां शेकान कितें केलें जें त्या साहेबान मॅनेजरान सगळें तेजें पयस केल्लें तिका विजा काडूंक काडसी देवान कितें केलें शेकाक आपयलो सगळें परतून हाडलें तेजें तिकेट इन्शुरन्स सगळें जे पयशे काडलेले परतून दिले पूण आमकां कितें जाय जेजू आमी तुज्या उतरान आहा हें सगळें जाता हें कितें जाता आमी देवाचें उतर आयकता आनी कित्याक हें आमच्या जिवितांत हें जाता आनी आमी देवाक
जेन्ना टेस्ट येता आमी देवाच्या उतराक विश्वासी रावता तेन्ना आमची मिलीशी जायना व्हडली मिलाद फावो जाता कित्याक आमी देवाच्या उतराक विश्वासी रावता भाव भयणीनो वचून आमी विचारया शीस कोण जो सदांच देवाच्या उतराक निगून आसता म्हणजे कितें देवाच्या उतराक निगून आसत जाल्यार कितें करतलो उतरा प्रमाणे फकत इगोर्जेन न्हय फकत रितीराक न्हय एक एक तोडी ताचे उपरांत आनी कितें तुम्ही बरें जाल्यार कोण म्हाका सांगूंक शकता सिस्टर कोरी कम ऑन समराइज इट come sister Corinne just summarize it here for all of us we'll close the section we'll do a healing session now come we'll do a healing session now huh? Yeah put it come on read for everybody come But I missed the first one. The first one she said. I just told you the first one Continue his word. One who sees to the others, not to be selfish, saying that Dying to self. dying to self. दुसऱ्याचे आम्ही चिंतता पळय ते ओके दुसऱ्याचे दुसऱ्या हांव म्हजेच चिंतिना पूण दुसऱ्या म्हाज्या भाव भयणांक हांव पावता पळय One who walks according to the word of God. हांव देवाच्या उतराक That's the follow. first one. Okay. I took it for Third one. those who continue in his word. Yeah, that is the first one. How the second one? Rigum now. आम्ही देवाच्या उतरात रिगून रावता Who's translating us always just sing praise God. Always faithful in small things. विश्वासी लहान लहान वस्तूंनी आम्ही सदांच विश्वासी आणि निमाणे जो कोण जेजूस मोहिमा आता पळयतो म्हाका न्हू पूण जेजू Glory to God. all glory who gives glory to Jesus. Now, I covered another point yesterday. That whoever hates his mother or father cannot be my disciple. So he has to That is put it priority, highest That is priority. self already covered It is there in Moses' father. Lord is puts others first correct Jesus first. He puts the Lord the highest before everybody else. the word he'll always put others first before himself so others meaning what when you have the Lord with you, you have the word with you, always putting the word first, so you always put others before yourself. Correct? Yes. Because जेन्ना आमी दुसऱ्यांची चिंता आतां आतां आयकात बरे भशेन जेन्ना आमी दुसऱ्यांची चिंता जे तुज्या फुडें आहा तुज्या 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 नाका फुडें आहा तुज्या दोळ्या फुडें आहा तूं आतां जें तुका दिसता तें पळोवंक जायना तूं तुजो फुडें पळयता तें सारकें जेन्ना आमचो भाव सुकून कितें जाला आमचो भाव सुकून He's there. He's got a warm भाव हांगा हांव तुमकां विचारता हो म्हजो भाव सुकून हांगा आहा Just like Petrus. तो तो सदांच दुसऱ्यांक फुडें घालता वय की ना तो घालता की ना Yes. आतां ताणें आपले बायले भुरग्यांक सोडली आनी तो तो पयस गेलो दुसऱ्यांचें पळोवपाक तो सारकें करता No. म्हणजे ताणें कितें करूंक जाय पयलें ताणें आपल्या फॅमिलीक करूंक जाय वय की ना जेन्ना तो फॅमिलीक करता तांची तुजो सुसेगाद ताणें ध्यान दिता आनी तेन्ना तो भायर पडटा तेन्ना तो खरेंच आपलें जिवीत जेजूक सारता Yes. दुसऱ्यांक फुडें करता हय. सारकें करता आतां जें करता तें वायट करता ना बरें करता पूण ताका मातशें करेक्शन जाय that he has to also look after his family. Is that right, brother Subur? आम्ही ऐकून आम्ही जेन्ना आम्ही आमच्या फॅमिली जो आमचो शेजारी कोण आमची आमची बायल आमची भुरगीं आमचे शेजारी न्ही आमचो कोण पयस जालो जेन्ना पयलीं आमची फॅमिली पळयता वी आर क्लोज आनी आमचे फॅमिली पयलीं पळोवपाक सोंपें तांचे किती किती चलता तांय आनी सुसेग पयस वचूंक जाय हांव तुमकां एक खबर सांगता आमी जेन्ना बारेन आसतालीं एक बायल आनी घोव आसलो म्हाका दिसता घोव मातसो किरकिर आसलो ती बायल इगोचेरूच रावताली करेक्ट न्हू पाद्री येवचे आदी ती इगो झुपडटाली तो आमचो कोण इगोचेर नासलो तो उठचे आदी ती पयली येताली कित्याक तिका घरकाराची किटकिट नाका आसली ती येताली म्हणजे आता कांतार करूंक जाय थंयसर आहा लिटरजी आहा थंयसर आहा युकरिस्टीक म्हणा थंयसर आहा लेक्टर आहा हे आहा रिजन ऑफ एरिया थंयसर आहा सगळ्या कोण आहा तो कित्याक आहा
तिका नाका तिचं दारा कडेन रावपाक ताचें तिचे खिडकीत बेल पुटपुट नाका येता ती म्हणटा हांगा म्हजो हितून चलता म्हणटच ती सजवताली हांव जेजूची शीस कित्याक हांव इगर्जेन आनी सगळें पाद्री म्हणून आतां एक बायलेक दीस जावपाक जाय जातालें जाल्यार ती आतां हो आमचो विसर कांयच न्ही तो आपलो येता किस केलें आनी ताच्या उपरांत जेवता पळय न्हीद काडटा आनी ती आमची हाल इगर्जेन करता प्रॅक्टीस करता ती ताजे म्हूण दीस जावपाक जातलें पूण कितें करताली आपलें घर सोडून इगर्जेन ती बरें करताली आनी ती आपणाकच वयताली पूण लोक कितें सजमतालो लोक कितें सजमतालो ते सांग न्हू खरें म्हणल्यार कामचोर आसली बरें कितें जालें गोश्ट रांदपाक शिकलो रांदपाक शिकलो आतां दनपारां जेवण वयता ते हॅलो डार्लिंग अरे तुका जेवण केला रे मीठ घालान चड फुडल्या दिसा मीठूच ना ती गजाल करता खरें म्हणल्यार कितें सांगतालो हांव तुमकां आमचें जें करूंक जाय जें आमकां देवान दिलां तें करून आमी सोडीत जाल्यार आनी आमी दुसरें कोणा कडेन वचत जाल्यार आमी खरेंच बरें काम करता ना जें आमच्या फुडें आहा तें पयलें करुया तें आमकां कामां आमचें दिसता तें पयलें करुया आमच्या फॅमिलीक खूब करुया आनी तेजे उपरांत आमी देवाच्या राज्यान देवाच्या फॅमिली पासत आमी वावुरया देखून ह्या भावान आमकां जें शिकयलां ताच्या गोवायकी वरवीं आयज आमकां कळ्ळें की आमी चुकता वय चुकता की ना आमी सगळीं चुकल्या की ना पूण जेन्ना आमी आयकता आनी तें करेक्शन करता तेन्नाच बीन आमचें जिवीत खरेंच बदलता आनी जेजू आमी जेजूचे शिश जाता आतां खरें जेजू सारकें जाता खरेंच आमी दुसऱ्यांक बरी खबर दिवपाक आमच्या एक्सपिरियन्सा वरवीं आमी जें आमकांच कमी केल्या देवा फुडें केला दुसऱ्यांक बरें केल्या फुडें केल्या तेंच आमी वावरून आमी फुडें सरता मातशें क्लोजींग प्रेयर कर पळया सगळे आमच्या फॅमिलीचे आशीर्वाद आपले उतराची सजवणी दिली या उतराच्या सजवणी उद्देशी आम्ही किती चालू फकत वाचून चालू तुझ्या लागी विनंती करता आमेन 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 तर भाव भयणीनो आमी अशें करुया आयज